ओके रेडी हो. फोडपाचे कसे सचिन तेंडुलकरान अनेक 7-8 फार्मरांक हाडून दिल्ले आणि तेंच्यांनी रोयल्ले आसा. आम्याचे माझ्याकडे 25 व्हरायटी रोयल्ले आसा. रानभाजी रानभाजी याची भाजी करतात, कापां करतात, ज्यूस करतात. रामदेव बाबा लागून एका सगळ्यात चड डिमांड आयला. का हय लौकी हय हय लौकीची भाजी ना लौकिका ज्यूस दिसता त्याला बस न्ही तेजेर असं सिंपल गजाल मागीर हांगाच हें जावप तेका हात धर दोनी आणि आतां आतां घेवपा लाय तांकां जाय नमस्कार येवकार तुमकां आणि दर फावटी आमी खुबशे फावटी म्हटल्यार जाता पासय म्हणटा आसतना आमी तुमकां खंयच्या तरी अशा जाग्यार घेवन वता जंय धबधबो आसा कारण सद्या पावसांत धबधब्याचें आकर्शण आसताच. आमी सद्या आयिल्ले आसा एका प्रायवेट धबधब्याचेर आनी हांगा कसो येवचें पडटा तें आमी सांगचे ना कारण हो खाजगी धबधबो आसा आनी तांच्या प्रॉपर्टींतल्यान येता. आमी सद्या आसा चापेगाळ बेतोडे हांगा मेळटले ह्या प्रॉपर्टीचे धनी रुद्रेश प्रभू आनी तांचो चलो रजत रुद्रेश प्रभू जाणी हे एंटायर प्रॉपर्टीन एक वेगळे तरेची क्रांती घडोवन हाडल्या, एक ग्रीन रेवल्युशन घडोवन हाडल्या. ताजे बद्दलूय जाणा जावन घेतले पूण पयलीं मेळटले आमी रुद्रेश प्रभू आनी तांचो चलो रजत आसा. बरें करूं तुमी वेळ दिला म्हणून. आमचे बरोबर आसा रुद्रेश प्रभू आनी तांचो चलो रजत. दोगूय जाणांनी हांगा जे तरेचे क्रांती घडोवन हाडल्या ती सगळ्यांक देख दिणी. एग्जाम्पल फर्स्ट ऑफ ऑल ह्या जागेक चापेगाळ म्हणटा आनी हांगा येतलो जाल्यार बेतोडेच्यान येवचें पडटा. हय फोंड्यासान 8 किलोमीटर. फोंड्याच्यान 8 किलोमिटर. धबधब्यार कशें येवप तें सांगिना कारण तांचो खाजगी धबधबो. आतां धबधबो आसा आनी तुमचें प्लांटेशन आसा. कितें कितें आसा तुमी? हो म्हागेलो चलो बरो सांगता. ओके. आमी भाजी रोयतात. भाजीन भितर भेंडो, तेंडली, काराती, कोकण दुदी, मागीर वांयगी आनी फागलां, चिटकी मिटकी, मागीर पाले भाजी रोयतात. आनी आमचे कडेन फ्रूट क्रॉप्स आसा तितून रॅम्बुटन येता, ड्रॅगन फ्रूट, गुवावा, मागीर पपाया, बनाना, पायनॅपल आनी अदर बाकीचे फ्रूट क्रॉप्स आसात. आतां कितली जागा कितली आसा हांगा? टोटल ही जी एरिया आसा ती 6 हेक्टर आसा. 6 हेक्टर. हय. आनी रजत हो एग्रीकल्चर ग्रॅज्युएट आसा. तुवें एग्रीकल्चर ग्रॅज्युएट जाला हय ओरोसच्यान हय दापोली युनिवर्सिटी. दापोली युनिवर्सिटींतल्यान. थंयच्यान स्पेशल शिक्षण घेवन हांगा इम्प्लिमेंट करता. हय आतां जेन्ना पयलीं तुजे पप्पा करताले ते बाबा करताले आनी आतां हातून फरक आसा काय ते करता तेच तूं करता? ना पयलीं कशें आसलें आमचें काजी, सुपारी, नाल्ल, केळी ही 4 पिकां आमची मेन क्रॉप आसतालीं आनी बाकीच्या व्हडल्यान तितलें हें करनासलें. आतां हांवें कशें 50% पयलींचें आसा तें आसा आनी 50% हांव भाजी करता म्हणजे कॅश क्रॉप करता. भाजी केल्यार कितें जाता 3-4 म्हयने भितर तुका पयशे रिटर्न आनीक मेळटा. कॅश क्रॉपाचेर भर दिल्लो हय. आसा म्हणजे ताजो फायदो असो की एक 3-4 म्हयन्या भितर पयशे मेळटा. हय ओके. पूण ह्या धबधब्या विशयी सांग. लोकांक चड धबधब्याचे पयलीं इंट्रस्ट आसता. हो उदक खंयच्यान येता? हें उदक जें आसा हें सिजनात पर्वता वयल्यान येता आनी सगळ्यात क्लीन उदक. तेजे वयर आनी तशी व्हडली घरां बिरां ना म्हणटकीर हेका पोल्युशन कांयच ना. एकदम नॅचरल वॉटर. ओके. सिजनात परत येता. आनी हें जें उदक आसा तेका हांवें 1 किलोमिटर पायपलायन घातल्या आनी हांव म्हाजें टँक एक 1.5 लाख लिटरचें वॉटर टँक बांदल्या आनी तितून स्टोर करता आनी हांव ते भाटान वापरता ऑन ग्रॅविटी. ओके. सो ताका लागून पंप बी बांदून ना हांव पंप बी यूज करना. फक्त एप्रील मे जेन्ना गरज तेन्नाच यूज करता. ओके. सो तुमचे आतां सगळें हेका हें उदक वता हय. तुमी तें चॅनलायज केलां हय आनी 1.5 लाख लिटराची टँक बांदल्यात हय आनी तातूंतल्यान वापरता हय तुमी. आनी टोटल एरियेक ड्रीप केल्लें टोटल एक ड्रीप सिस्टम केल्लें हय. आसा. आमी हांगच्यान तरी तुमच्या हातून या जंय तुमी आतां कितें म्हणचें पडलें शेत म्हणपा पडना भाट म्हणपा पडना कितें म्हणचें पडलें इंटिग्रेटेड फार्मींग तुमी सगळें आसा तेतून. इंटिग्रेटेड फार्मींग. हय ओके. थंय वतले आनी तुमकां दाखयतले फुडें तांणी एक्चुअली एका जागेचेर कशे तरेचें रेवल्युशन केलां आनी क्रांती केला. दोडकी टोटल एक 60,000 स्क्वेअर मिटर जागा आसा. ओके. आनी हे हांगा एक 500 मिटर जाग्यान दोडकी रोयल्ली 500 मिटर वाटेर. आनी आमच्या हांच्या खातीर पळोवप्या खातीर श्रावण चल्ला सो आमी भाजये विशयी उलयतले. नुस्त्याचे आनी सद्या चिकनाचे तुमी विचार करप ना.
सो ताका लागून ही पासय खास, कारण वेगवेगळी तरेची भाजी कशी जाता ती पळया. आणि सध्या तरी श्रावण सोंपसर तरी भाजी तकलेन दवरा न्ही. चवथीक डिमांड आसता. हय हय, चवथीक चड डिमांड आनी श्रावण हो फूल म्हयनो डिमांड. कित्याक सांग ह्या म्हयन्यान आमचे सण सगळे चालू जाता. हां, सो ताका लागून चड डिमांड आसता. लोक येवन हांगच्यान व्हरता, तुमी मार्केटान? ना, आमी फोंड्या मार्केटान घालता आनी हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाक सप्लाय करता आनी गोवा बायदार. गोवा बागायतदार बाकीचे हाका वतले, पूण तुमचे कडेन मातसो एक दोन विचारपाक जाय, कारण तुमी फाटी फाटी रावना. तुमी कितले भाजी तुमी दर दिसाक किंवा दर म्हयन्याक हांगच्यान बाजारान घालता? न्ही, प्रत्येक भाजयेचो एक सिजन आसता. म्हणजे दोडगी पयल्याच पावसाक रोयता आमी सादारणशे दिसाक एक इन एंड एवरेज म्हटल्यार एक 6,000 ते 10,000 पर्यंतची भाजी आमी घालता दर दिसाक. 6,000 ते 10,000. 10,000 रुपया. पयशे ते कितले तशे ना, ते जाले 10,000 रुपया. 10,000 रुपया. सो ताका आणि लागून एवरेज म्हटल्यार जाल्यार एक म्हयन्याक एक 2 लाखाचे आमी प्रोडक्शन काडटा. 2 लाखाचे प्रोडक्शन. आमची 12 तास दिसाक मेहनत आसता. मेहनत मात आसता ताका, कारण भरपूर त्रास काडचे पडटा. लोकांक फक्त आकडेच दिसता. ना ना ना, मेहनत भरपूर आसता. हांव सकाळी 5 उठ्ठा, 5:30 सादारणशे हेडलायट घालून हांव फार्मान येता आनी सांजचे 7 पर्यंत आमी आसताच हांगा. ओके. आतां ही रानटी जनावरां बी काय प्रॉब्लेम जायना हांगा? हांगसर म्हणटे तुका सगळे तरेची रानटी जनावरां आसा. गवे, रानडुकर, मागीर माकड, खेती. आमी ताका इलेक्ट्रीक फेन्सिंग केलां. म्हणजे गव्हर्मेंटान आमकां सबसिडी दिल्ली फेन्सिंगाचेर 70% सुमार, आनी इलेक्ट्रीक फेन्सिंग केला. दुसरे आमचे कडेन 5-6 कुत्रे आसा आनी आमचे लेबर आसा पळय न्ही, ते दिसभर आसतात. सो ते जनावरांक प्रॉब्लेम ना? म्हणजे जनावरांचे आमकां त्रास ना. लोक आमकां आयले की प्रश्न, तुम्ही माकडां पासून कशें संरक्षण करता? आमचे कडेन गन आसा, पण आमी गन वापरनात. म्हणजे ते फक्त केन्नाय दाखोवपा खातीर, सामको वचत ना जाल्यार दाखोवपा खातीर वापरतात. खुबशे माकड गनाक पळोवनूच भिता पळयता. दुसरे आमी कितें करता, चवथीक जे बॉम्ब लायता ते थोडे हाडून दवरतात. समजा ते मोठ्या झाडांनी बी बसले जाल्यार तो एक थंय कट्टी बिट्टी दवरप, कट्टेचे भितर घालप आनी तो उजो पेटयलो काय ते ढुम्म करून कट्टी उडली काय ना की तो भिता. तांकां दिसता फार मारलेल्या. आमचे काका पयली गन दवरता आनी ते फोगोटी लावन असो टाक. सारखे म्हणजे एक प्रत्येकाची एक टॅक्टीक ती. म्हणजे तांकां माकडां दिसताले खरी फार मारलो म्हणून. ओके. सो आनी एक वैयक्तीक लेवलावयलो प्रश्न. रजतान आपूण जावन इंट्रस्ट दाखयलो की आपूण फार्मिंग करतलो. खुबशे जाणांचे अशें आसा की फुडले जनरेशन पिळगी आसा पळय आनी तांकां व्हायट कॉलर जाय जॉब जाय पडटा. काय नाल्यार बापाय फाटल्यान पडटा खंयच्या आमदाराक गड्डर आनी म्हाका गव्हर्मेंट नोकरी दी एकदाची म्हणून, आनी ताका लागून फार्मां पडींग पडलेली आसा. हांगा पयल्यार तुमी दोगी जाण बापूय आनी पूत तितल्याच नेटान हांगा काम करता. सो ताणें इंट्रस्ट पयलीं दाखयलो? एक्चुअल सांगपाचें म्हणल्यार ते पयलीं कितें जालें की आमचे फॅमिली बॅकग्रावंड सगळो एग्रीकल्चरूच. म्हणल्यार जालें कितें, 10th जेन्ना जालो तेन्ना हांवें ताका सायन्सीक तेणें एडमिशन घेतलें आनी 12th जावपाच्या वेळार हांवें म्हटलें पळय इंजिनियरा खातीर बरो इंजिनियरींग जावपाक जाय. कित्याक आमी म्हटल्यार आमचे इतले जागा आसा, हें आसा की डेवलपमेंट बी करून कितें तरी हें करपाक जाता. जाल्यार तेन्ना ताणें म्हाका सांगलें आपूण ना, आपूण एग्रीकल्चरूच करपाचो. सो आमकां मातसो तेन्ना मोरल आमचो पडलो. कित्याक एग्रीकल्चरान कितले त्रास आसा आमकां दिसले आनी लोकांक आज व्हायट कॉलर. कित्याक फाल्यां लग्न जावपाचें जाल्यारूय लोक चली दिवपाक म्हळ्यार एग्रीकल्चर म्हळ्यार मातशें कमी हें आता. पण जेन्ना तेणें हें घेतला एकूच चलो म्हणटकच सो आमी ताका मागीर सपोर्ट करचोच पडलो. म्हणल्यार स्टार्टिंग आतां आमी हॅपी आसा. कारण कित्याक जाल्यार तो सादारणशे अख्ख्या गोंयान तेजें नांव जालां. आनी सेकेंड तो जितले तुमी व्हायट कॉलर हेका जोडटा तेजे परस चड पयशे तो जोडटा. तो लोकांक नोकरी दिता. बरोबर. तेजे 10 लोक लेबर कामाक आसा, प्लस जितले जाणांक बायलांक म्हणजे अशें जे बाजारांत भाजी बायल आसा ती कमीत कमी 10 जाणांक तरी तो भाजी सप्लाय करता. सो म्हणजे ते 10 जाणांचेय पोट भरलें न्ही. म्हणजे सो आमी हॅपी. ते म्हणटा ना हे गेलो चलो हांव रुद्रेशाला चलो म्हणजे सो म्हाकाय मातशें प्रावड फील जाता ताजे बद्दल. रजत हॅपी आसा की आपूण फार्मिंग चूज केलें म्हणून? हय, सारको. फुल्ली हॅपी आसा. ते म्हणटा तशें पयलीं मातशें टेन्शन आशिल्लें तुका? स्टार्टिंगाक सुरवात करतना 1-2 वर्सां स्ट्रगल करचें पडलें. कित्याक तें नांवूय न्यू आशिल्लो फिल्डान. जरी प्रॅक्टिकल नॉलेज आनी थियरेटिकल नॉलेज हितून खूब फरक आसता. जरी आमी पुस्तकान शिकोवन आयले, जो पर्यंत तुमी एप्लाय करना आनी तुमकां तेजो रिजल्ट मेळना तो पर्यंत तुमकां कांयच कळना. तूं लोकांक बाकीच्या शेतकऱ्यांक हें दिता, म्हणजे जाणटे शेतकऱ्यांक सुद्दां तूं एडवायस दिता म्हणून? जर कोणी म्हाका कितें प्रॉब्लेम आसा म्हणून सांगलें आनी म्हाका जितली म्हायती आसा तितले त्या प्रमाणे हांव तांकां हेल्प करपाची प्रयत्न करता. कन्सल्टन्सी? हय, फ्री. सो कोणाक समज जाणा जावन कितें प्रॉब्लेम्स आसा जाल्यार रजताक कॉन्टॅक्ट करचो. कशें येवप हांगा फार्मान तें आमी सांगतले, फक्त आमी धबधब्या विशीं कांय उलोवचें ना.
फार्मान येतले जाल्यार तुमी बेतोडा येवचे पडटले आनी चाफेगाळ पावले की उजव्यान घेवचे पडटले. चाफेगाळी ट्रान्सफॉर्मर आसा थंय. ट्रान्सफॉर्मर Dairy- आसा, dairy थंयच्यान farm डेरी एक आसा विशाल विशाल कीर्ती डेअरी फार्म. विशाल कीर्ती डेरी फार्मा कडल्यान रायटान घेवपाचें आनी सरळ येवपाचें. लास्ट लास्ट farm वर up तांचे मातसो रस्तो मातसो वयर सकयल आसा पूण गाडी घेवन येवपाक मेळटा न्ही. आनी फुडें फार्म दाखयता आमकां. हे आसा न्ही एक दोडगी जाली की त्याच्या सायडीन जो पेराचो प्लॉट आसा हा. तेतून पेराच्यो 2 वरायटी आसा. एक जी आसा ती थायलंड पेराची वरायटी आसा. हे ते तुमी 1 किलोचे पळयले. ही पेरां आसा पळय ही हाफ किलो कितें पण कशें आसा आतां ही आमी हेजेर हे करून आमी कितें करता ही समजा 2 आसा जाल्यार हेका एकूच पेर दवरतात. हा. हे सादारणशे 600 ग्राम सुद्दां जाता. हा. म्हणजे हे आमी आतां आमी कितें चवथीक लोकांक माटोळे बांदपा खातीर हांगा दवरल्या. ओके. एक्चुअली हो आमचो आतां सिजन न्ही. हे फक्त आमी चवथीक माटोळेक बांदपा ही 2 पेराचो 1 गोण अशी हे करून आमी ही तांकां सप्लाय करता. चवथीक आतां जे माटोळेक वयर बांदतात. ते एक्चुअली फळां व्हरता हय आमचे कडल्यान हे व्हरता लिंबू व्हरता ना व्हरता अजून पर्यंत म्हणजे जे प्लास्टीक तुमी म्हणटा हेजे येता लाकडाची तेजे सगळे अजून वचना. हे लोकांक अजून डिमांड आसा. खंयच्यान लोक येता हांगा हे व्हरपा खातीर? आमी सद्याक फोंड्याच सप्लाय करता पण मडगांवच्यान येता इवन पणजेसान येता. कोणी आमकां सांगतात की अशे 4-5 जाणां अशे ग्रूप करता आनी एकट्याकूच धाडटात. मागीर आमी तेका तेजे खातीर एक किट म्हणून करताले. म्हळ्यार तुका एक पेंड एक शिपटे मागीर असले माटोळे रानांतले माटोळेचे किट सामान. सो ह्या आतां चवथी निमित्तानूय पासय म्हणपाक शकता. श्रावण जालो चवथीची हे जाली म्हणजे पासय सुरू करतना एक वेगळ्या अर्थान आमी केल्ली की एक बापूय आनी पूत दाखयतले आनी तांचे फार्मींग दाखयतले. पूण एक्चुअली ताका आतां खरो अर्थ येता. एक म्हणजे चवथीचे आमी खुबशे जाण वयर माटोळी बांदता आसतना लाकडाची किंवा हाजी प्लास्टिकाची बांदता ती बांदपाची गरज ना. तुमी हांगा आयल्यार ते किटूच दिता जी खरी फळां आसता आनी ती जेतून भितर एक शिपटे आसता एक नाल्लाची पेंड आसता मागीर एक केळ्यां घड आसता बोणयेचो मागीर 5 तरेचे लिंबू मोसंबी असले हें आसता आनी रानांतली 5 तरेची झाडां. ओके. ती सगळी आसता फक्त ताणी व्हरून लावपाचें चिबड तवशें तातूंत भितर सगळें येता. प्लास्टिकाची गरज ना. सारकेंच कितें करपाचें. हय. ही फागला म्हणटा एका एक तर फागला म्हणटा इंग्लिशीन स्पायन गार्ड म्हणटा टेसल गार्ड अथवा जर मराठीन म्हटल्यार ते कार्टोली म्हणटा. कार्टोली. हाजी कितें भाजी करपाची? हे जे आसा सेम तुका सिमिलर टू कारात्या भशेन आसता फागला म्हणटा ते. कडू लागता ना चड कडू नासता स्लायट कडू आसता आनी एका मेडिसिनल व्हॅल्यूज आसा म्हणजे डायबिटीक पेशंटाक बी हे बरें प्लस ही जंगलानूय जाता. रानभाजी. हय रानभाजी जंगलान मेळटा. हय. ती हांगा करपा खातीर ताका कितें स्पेशल टेक्नीक जाय पडटा? हे जे डॉक्टर सचिन तेंडुलकर आसा न्ही तेणें ही झाडां म्हाका बेंगलोरच्यान हाडून दिल्लीं आसा फागलांची. ओके. ही गोंयच्या रानांनी मेळना? गोंयच्या रानांनी मेळटा. ती पळय सेपरेट सायडीन रोयल्ली आसा गांवठी रोयल्ली आसा फागला म्हणजे आमची जी रानांतली जी आसा तेजें सिलेक्शन करून हांवें हांगा हें केलां मल्टिप्लाय करपा खातीर रोयल्लें आसा. ओके. सो हाका हें कितलें पडटा रेट कितली मेळटा? आमी एका होलसेल 160 रुपया किलो विकता. 160 रुपया किलो आनी टोटल 160 रुपया किलो मेळटा. हय. ओके. सो आनी हे न्यूट्रिशनल व्हॅल्यू आसता? हय हय. हायली न्यूट्रिशनल वेजिटेबल ती. ओके. ही आतां ही खंय वतली? फोंड्या वतली? हय ही फोंड्या मार्केटाक वता आनी थंयच्यान मागीर तेजे बाजारांत बसपी आसा पळय ती मागीर आपले प्रॉफीट तितून एड करून ती विकता. हे जे आसा पळय हे रेम्बुटानाचें झाड हे मलेशियन फ्रूट कळ्ळें तुका? रॅम्बुटान. हय मलेशियन रामबुटान. हेजे 3 कलर आसा. हो आसा तो ऑरेंज कलर ते फाटल्यान रेड आसा आनी येल्लो आसा. ही बाजारान कशी विकता? बाजारान जे रिटेलर आसा पळय ते 400 रुपये किलो विकता आनी म्हाजो होलसेल रेट आसा 250 रुपीज किलो. 250 रुपया. ओके. हाका हे लोकांक पयलीं कळत नाशिल्लें कितें एक्झॅक्ट म्हणून मलेशियन फ्रूट. कशें आसा नवीन खंयचे फ्रुट्स जेन्ना मार्केटान येतात जो पर्यंत लोक खायनात आनी तांकां ते टेस्ट जो पर्यंत आवडना तो पर्यंत लोक ते घेवपाक हें करनात. हेतून हे हायली न्यूट्रिशनल हेतून जे विटामिन्स मागीर एमायनो एसिड्स जे सगळे आसा जे आमच्या बॉडीक गरज आसता पळय ते हेतून हाय इन क्वॉन्टिटी आसता हाय क्वॉन्टिटीन हेतून अवेलेबल आसता. हे ओपन करपाक मेळटलें दाखोवपाक? हय. हे अशें मातशें प्रेस कर हे पळय अशें मागीर ओपन जाता आनी हो जो पल्प आसा पळय तो खावपाचो आसता. भितर बी आसा? हय तेका भितर बी आसा. पल्प खावपाचो? हय. एक फ्रूट कितल्यान पडलेशें जालें तें आतां?
5 रुपये 5 रुपया दे हां काट ते सायडीन प्रेस केलं आणि एका ओपन केलं की व्यवस्थित जातं. ओके. गोंयान संत्री जाता. हय ओके, हे संत्र्याचे झाड. पण पिकपाक आयला येयला काडपाक हां, पिकपा आयल्या ऑलरेडी. ओके. सो आनी एक गजाल आसा जी आमचे पळोवप्या खातीर आमी सदां म्हणटा की आंबो एकाच सिजनान मेळटा, आंब्याचो सिजन गेलो म्हणून. पूण आज म्हाका तरी हे नवीन की तुमी एक अशें झाड आसा जे तुमकां 12 म्हयने आंबे दिवपाक शकता. सारकें? येस, तेका ऑल सीजन आंबो म्हणटा तो बारामासी आंबो म्हणटा. बारामासी आंबो. हय म्हणजे 12 महिने तेका कशें आतां एक फ्रूट आयले परत एक फ्लावरिंग जाता परत फ्रुटींग जाता ते कंटिन्युअस चालू उरता. जनरल आंबो कसो आमचो मार्च एप्रील मे मॅक्स टू मॅक्स जून पर्यंत मेळटा. हेजे वर्साचे 12 महिने झाडाचेर आंबो आसता. सो जाय तेन्ना आंबो. हय ते एड बीट दाखयता तशें हें ना. ना, नो ना. पल्प नथींग. ओरिजिनल आंबो. ओरिजिनल आंबो खावपाचो वर्सूयभर. ओके. झाड दाखोवं शकता तूं? सो आमी उलयताले ते ऑल सीजन मँगो आंब्याचे झाड आहे. हय इतलेच जाता का आनी वयर वता? ना हायट वता पूण हांव प्रुनिंग करून ल्हान दवरता म्हणजे हातीन हार्वेस्ट करपाक मेळपा जाय न्ही तेजे लागून वयर चडपाची गरज ना. सो सगळे म्हयने आंबे आनी तुका वयर चडपाची गरज ना ना आंब्याचे म्हाजे कडेन 25 वरायटी रोयल्ले आसा. 25 वरायटी आंब्याच्यो हय. आसा. भितर ही एक वरायटी. हय सो ऑल सीजन हे खंयच्यान मेळे तुका? हे हांवें कोल्हापूरच्यान झाड हाडलेले. अच्छा, हाज्यो बागायती आसता हय आसा. ऑल सीजन मँगो. हय आसा आसा. चवथी बिवतीक माटोळे बांदपा खातीर स्पेशल आंबो येता पळय तो एज ऑल सिजनाचो येता. ओके. सो पावस पडलो म्हणजे आंबो मेळचो ना अशें टेन्शन ना. ना ना ना. ओके. हे बेण्याचे हो बेणो आसा हो राधिका वरायटीचो एडवेंटा कंपनीचो. कितले बेण्याचे रोयला तुवें प्लॉट आतां? ही 2000 मीटर जागा आसा. 2000 मीटर हय म्हणजे अर्ध एकर हेतून 3 ते 4 टन पीक अपेक्षित आसा. 3 ते 4 टन. बेणो बरं, आता 2 महिने लागला भितर. चवथीक बेणे हय, मेळटले. आतां हे बेणे मेळपाक चालू जाले. श्रावण आनी चवथ हो सीजन कोण स्पेशल जुनान रोयल्लो आसा बेणो. ओके. सो जे श्रावणा खातीर व्हेजिटेरियन आसा तांकां भेंडी फ्राय बी करपाक आता बेण्याचे तोणाक करपाक भेंडी मसाला बेण्याची भाजी खातीर यूज जातलो. कंप्लीट मेन्यूच दिलो. हय परत रिपीट कर. भेंडी फ्राय बेण्याची भाजी बेण्याचे तोणाक भेंडी मसाला. भेंडी मसाला. ओके. सो तुमकां ऑप्शनां आसा भेंड्याची. आमी खुबशे ऑप्शन येता आनी खुबशे एनकरेज करता तुमकां श्रावणान जेंकां शिवराक रावपाचें आसा तांच्या खातीर. नुस्तें तुमी खाता जाल्यार आमी आडोवंक शकना पूण तुमकां ऑप्शन्स खूब आसा आनी ताचेच खातीर ही पासय आमी तुमच्या मुखार हाडटा की चवथ आनी श्रावण आयलो की आमी खुबशे फावटी पळयता की आमकां तेन्ना याद जाता आमच्या नेचरा कडेन वचपाची, आमच्या सैमा कडेन वचपाची, माटोळेच्या बाबतीन आसूं किंवा जेवणाच्या बाबतीन आसूं. सो अशे रजता सारके जे मनीस आसा तांणी आमची ही रिक्वायरमेंट सद्या कंप्लीट केल्ली आसा. फुडें आनी एक प्लॉट पळयतले आमी कित्याचो पुढे बॉटल गार्ड म्हणजे कोकण दुदी. कोकण दुदी. टोटल एरिया जी आसा पळय 2000 मीटर जागेन रोयल्लो आसा. फुल लोखणाचो माटोव केल्लो आसा. तो कोकण दुदी आनी लोखणाचो माटो. हय माटो पळय लोखणाचो माटो. ह्यो सोरयो लोखणाच्यो घातल्या. हय टोटल हो म्हणजे परमनंट स्ट्रक्चर रेडी केल्लें आसा. आनी हे न्हेसयला कित्याक तांकां कपडे? हो जो कोकण दुदी आसा पळय हेका जो फ्रूट फ्लाय बी आसता ते येवन एका डॅमेज करतात. आता बाकीचे इन्सेक्ट येवन तेजे भायर तेजे साल खातात हें करतात आनी तेजी क्वॉलिटी बाद जाता. आनी एका अशें न्हेसयल्ले कारणान जर आमी हेजेर कितें स्प्रे करतात ऑर्गेनिक कितें स्प्रे करतात ते हेजेर बसना म्हणजे फ्रूट जे आसा तुमचे ते विदाउट स्प्रेस तेजेर कांय लागना. आनी बरें एक प्रश्न आसा. हो सगळें जे तुजे फार्म आसा हे ऑर्गेनिक हाजेर काय तुमी? ना अराउंड 80% ऑर्गेनिक आणि 20% जर गरज पडटा त्या प्रमाणे वापरता. मोस्ट ऑफ इट ऑर्गेनिक. ओके. आनी हे आतां परत चवथीक डिमांड. हय हे चवथीक डिमांड आणि हेजी भाजी करतात, कापां करतात, ज्यूस करतात. रामदेव बाबा लागून हेका सगळ्यात चड डिमांड आयला. हय लौकी. हय हय लौकीची भाजी. ना लौकिका ज्यूस. लौकिका ज्यूस. हय आनी तुका एक्चुअली फ्रूट दाखयल्यार तूं ताजे मेन्यू सांगता ते एक बरें जालें. कितें करपाचें तें कळटा. ओके. सो तळपान फ्राय करता तेजी खीर करता मागीर भाजी करता इवन कापां करता. ओके. सो हो आतां माटो हाजो कोकण दुदीचो आतां कितले स्क्वेअर मिटराचेर आसा? 2000 स्क्वेअर मिटर्स म्हणजे अर्द एकर. अर्द एकराचेर. ओके. हेजेर पयलीं फाटली दिसांनी गिमाक तेंडली रोयल्ली आसली ह्याच माटवाचेर. आं सो मल्टिपल लिटल गार्ड. हय जाय जाल्यार तेंडली घाल. आतां परत हें काडलें की परत तेंडली घालपाचें. ओके. हो आतां चवथ जाली की हय मागीर काडपाचो 4 म्हयनेच क्रॉप. 4 महिने. हय कॅश क्रॉप्स. कॅश क्रॉप्स मागीर तेंडली मागीर तेंडली. मागीर परत वो ना मागीर परत दुसरें कितें मागीर आनी कितें फिक्स ना. दोडगे मागीर काकडी काडटा, काराते काडटा,
मागीर काळींग घेता काळींग जमनीर घेता. ओके हाजेर म्हणजे आतां आमी फुडल्या फावटी जाल्यार हांगा वेगळे कितें हय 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 एक फावट पयले त्याच प्लॉटार तुमकां परत नेक्स्ट टाइम ते पळोवपाक मेळचें ना. म्हणजे क्रॉप रोटेशन करपा जाय. एकूच क्रॉप जर घेतल्यार जमीन बाद जाता. सो फुडली पासय जर करपाची आसत जाल्यार आमकां आमी म्हणटले हांगा तें आशिल्लें ना हय ते सोदतले तुमी. फाटल्या फावटी हांगा बॉटल गार्ड पयले ते खंय गेले काय म्हणटले. ओके सो आमी वायंड अप करता ह्याच वेळेचें बंधन आशिल्ल्या कारणान कारण तांचे कडेन आनी खुबश्यो गजाली आसा ज्यो ते एक्चुअली आमकां दाखोवन आनीक पासय करपाक शकता. पुणून ताचे खातीर परत येता आमी. जी व्हडली टाकी आसा 1.5 लाख टाकी लिटराची. आसा, वेगवेगळे पणस आसा, वेगवेगळे पणस आसा हय. ते मागीर पासय 2 करुया. ही सद्या आमी चवथी पुरती दवरता. चवथी आनी श्रावणा पुरती दवरता. तुमकां चवथीची तयारी लोकांची सुरू जाल्ली आसा आनी त्या वेळार खुबशे जाण ह्या गजालीचो विचार करता की चवथीक लागपी सामान खंय मेळटलें. आनी सगळ्यांत पयलीं जो टेंशन येता तें म्हणजे माटोळेचें सामान. सो माटोळेचें सामान तुमकां खंय मेळटलें ताचें आमी आन्सर दिल्लें आसा. फोंड्या वचपाक मेळटा. फोंड्या मार्केटानूय मेळटा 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 मेळटा. हांगा डायरेक्टूय येवपाक हय, मेळटा. हय. परत चाफेगाळी जर समज तुमी आयले तुमी आसता न्ही हांगा? आसता, आसता. ओके सो चाफेगाळी जर तुमी आयले जाल्यार तुमी रुद्रेश आनी रजत हांच्या ताका फार्मूय म्हणू शकना. इट इज मल्टी क्रॉपिंग. सो कुळकर फार्म ताजेर येया आनी तुमकां मेळटलें चवथीक लागपी सामान. आनी श्रावणानूय तुमकां श्रावण म्हणपाची गरज ना. हांगा इतले तरेची भाजी मेळटा की तुमकां एक 30 दीस कांय न्ही कशें वता. हय. आनी त्यान भायर रजताक कॉन्टेक्ट करा. तो भाजे बरोबर डिशीसूय सांगता खंयचे करपाचे ते ना. हय हय तो डिशीसूय टोटल मेन्यू सांगता कशें करप ते Recipe. म्हणजे फ्रॉम स्टार्टिंग टू प्रिपरेशन टू तेजे एंड पर्यंत यूज कसो करपाचो. रेसिपी सांगता. आनी आमी पासय सिरीज शूट करता आसतना हे मतीन दवरता हे लक्षांत दवरता की गोंयकारांक फुडें हाडपाचें आनी गोंयचें टॅलंट दाखोवपाचें आनी गोंयांत कितें आसा तें तुमच्या मुखार हाडपाचें. कारण गोंयकारांक गोंय आपयता आनी तुमी स्वता गोंय पळोवचें हेच आमचें मोख आसा. तुमी पळयतात पासय ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewsup.com. अवर प्रोडक्शन पार्टनर्स आर प्रसाद देशपांडे मेंटोड goabyelane.com. कीप वॉचिंग अस. आनी बिफोर आय वायंड अप जर तुमी सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार फेसबुकार आमकां सबस्क्रायब करा, युट्यूबार सबस्क्रायब करा, फेसबुकार फॉलो करा आनी ट्विटराचेरूय फॉलो करा आनी कॉमेंट्स घाला. पुणून कॉमेंट्स घालतना मातशे अशे कॉमेंट्स घाला जेका लागून बाकीच्यांकूय एनकरेजमेंट जातलें आनी बाकीच्यांकूय वाचून बरें दिसतलें. देव बरें.